मगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागता. हेच्या पयल्या वचपांत आमी पळयलें इस्रायल प्रजा आशिऱ्याच्या रायाच्या हातांत सांपडटा आनी गुलामपणांत पडटा आनी तो सगळो देसवाड करता. कारण इस्रायल प्रजा देवा विसरली, देवा ती पयस गेली, पाता तांणी आदारल्यान देखून ही शिक्षा तांकां भोगूंक मेळ्ळी. वय आमी देवा विसरल्यार, देवातान आमी पयस गेल्यार आमी नाना तरांच्या कश्टा दुखाक आमी वळख जाता. म्हणली छत्रां हें वचप आमकां दिवन आसा. तशें आशिऱ्याचो राय सगळ्या अहंकार आनी गर्वान तो भरता. सगळें हांवें साधन केलें म्हूण तो चिंता. त्या दिवस पर ताकाय छत्रां दिता की ताचो अहंकार हांव मोडून उडयतलो आनी ताची सगळी संपत्ती हांव नाश करतलो म्हणून ताका छत्राय दिता. वय देवा मुखार आमी गर्व अहंकार दाखयल्यार देव आमकां सेन्स करता. देव खालत्या वयर उबारता आनी अहंकार्यांक देव दुस्पाटायता. त्या देखून देवा मुखार आमी गर्वी अहंकारी जायनासतना आमी सदां सादे बळे खालते जावन रावूंक हें वचप आज आमकां हो संदेश पाठोवन आसा. तशें आयच्या बांजलांत आमी पळयलें जेजू सर्गेच्या बापाक अर्गां दिवन आसा. सर्गेच्या बापान सर्गेच्यो गूट ल्हानांक उगडापे केल्ले खातीर. तर आयच्या बांजलांत जेजू आमकां दोन संगती आमकां सांगून आसा. पयलें देवाक आमी सदां अर्गां दिवंक जाय, कित्याक देवान आमकां रचला, कितें आमी जावन आसा तें देवा वरवीं, कितें आमच्या लागीं आसा तें सगळें देवान आमकां दिल्लें जावन आसा. त्या देखून हर एक दीस देव आमकां राखता, सांबाळता, आमकां पोसता. हर एक दीस आमी देवा दिन वाचूंक जाय, देवाक आमी अर्गां पाठोवंक जाय. तशेंच आमी देवाचे गूट आमी वळखूंक, आमी गर्वी अहंकारी जाल्यार आमी देवाचे गूट आमी वळखूंक शकना. कित्याक गर्वी अहंकारी मनीस ताचें काळजांनी मन धारण करता, देवाक तो कसलोच अवकाश दिना ताच्या जिवितांत. त्या देखून गर्वी अहंकारी जाल्यार आमी देवा लागीं जावंक जायना आनी देवाचे गूट आमी वळखून घेवंक शकना. त्या देखून सादे बळे कालते जाल्यार देवूच आमकां लागीं जाता आनी देवाचे सगळे योजना आनी ताचे गूट तो आमकां कळीत करता. त्या देखून खालत्यान देव वयर उबारता आनी गर्व्यांक देव साकला घालता म्हणून मरियेन मॅग्निफिकांत आमकां सांगलें आसा. त्या देखून जेजू जर तर खालतो जावन सादो जावन ह्या संवसारांत आयला तर आमी मनीसान आनी चड सादे बळे कालते आमी जावंक जाय. सादे बळे कालते जाल्यार देव ताचे सगळे सर्गीचे गूट आमकां उगडापें करता आनी देवूच आमकां लागीं जाता आनी देव आमच्या थंय वस्ती करता. सादे बळे जाले तितले आमी देवा लागीं जाता आनी देवाची सगळी योजना आनी सर्गीचे गूट आमी वळखूंक शकता आनी समजूंक शकता. असलो संदेश आज जेजू ह्या वांजेला वरवीं आमकां दिवन आसा.